नमस्कार. नमस्कार. सर, आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या स्टुडिओन तुमकां मायमोगाचो येवकार आणि आमच्या आयकुप्यांक तुमची वळख करून दिता. आमच्या स्टुडिओत आसात संदीप काशीनाथ प्रभू चोडणेकार. PWD ते चीफ इंजिनियर म्हणून कार्यरत आसात. त्या आदी GSIDCन ते जनरल मॅनेजर म्हणून तांणी आपली सेवा दिल्या. BE सिव्हिल आणि MTech एन्व्हायरनमेंट ह्यो तांच्यो शैक्षणीक पदव्यो. सुमार 800 स्कुलांनी तांणी आपले प्रोजेक्ट्स राबयल्यात. अटल सेतू, योग सेतू, ज्ञान सेतू, ऋषी सेतू लागीं लागीं 42 पूल तांणी आपल्या संकल्पनेंतल्यान उबे केल्यात. बस स्टँड्स, हॉस्पिटल्स, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, आयनॉक्स, पणजेचो ओल्ड GMC वाठार, कला अकादमी, पर्रीकार स्मृती स्थळ, मंत्रालय, कौटिल्य भवन, भगवान श्री परशुरामाचो पुतळो अशी अनेक तांच्यो कलाकृती तुमकां पळोवपाक मेळटात. आपल्या गोंया खातीर काम करपाची संद आपल्याक मेळ्ळी म्हणून ते सदांच देवाचे आभार मानतात. सर, ही तुमची थोड्या भितर वळख जाली. तर म्हजो पयलो प्रश्न असो आसा की इन्फ्रास्ट्रक्चर वरवीं अर्थात पायाभूत सुविधा वापरून तुमचे ह्या मळार प्रचंड अशें योगदान आसा. सर, ह्या विशीं, ह्या प्रवासा विशीं तुमची उतरां. म्हजें योगदान म्हणजे एक हांव सादारण इंजिनियर. तशें म्हजें योगदान म्हजे सारकेले जी निमित्त करून मनोहर पर्रीकारा सारकेल्यान म्हाका ही संदी दिली. त्यामुळे हांव गोवा इन्फ्रास्ट्रक्चरान PWDंतल्यान गोवा इन्फ्रास्ट्रक्चरान आयलो आणि थंय म्हजे कडल्यान ही सगळें घडलें ही परमेश्वराची इच्छा. तातूंत भितर हें करता आसतना हांवें म्हजे कडेन जे प्रोजेक्ट आयले त्या प्रोजेक्टान फक्त एक स्ट्रक्चर म्हणून उबें केलें ना, तर ते प्रोजेक्टाचो उदात्तीकरण कशें करपाचें, खंयची गोश्ट आसा ती सादारणपणे एक स्ट्रक्चर बांदलें आनी दिलें. गव्हर्मेंट बिल्डिंग्यो म्हणजे पयलीं कशें आशिल्लें की एक कशी तरी बिल्डींग बांदपाची आनी ते हँडओवर करपाची. हांवें तसो विचार करूना. जशें आपले घर मनीस करता, सजयता भायल्यान भितरल्यान आनी तातूंत भितर वेरियस गोश्ट घालता, तशें हांवें ही सगळी गव्हर्मेंट बिल्डिंग्यो किंवा स्ट्रक्चर्स हे हांवें सामकें जीवपणाक लावन केलं. आनी म्हजे बरोबर म्हाका सगळ्यांचे सहाय्य जालें. म्हजे सकयल स्टाफ घेतलो तांचे सहाय्य जालें, म्हजे वरिश्ठ लोक आशिल्ले तांचे सहाय्य जालें आनी मनोहर पर्रीकार पयलीं, ताजे नंतर प्रमोद सावंत अशे सगळे CMांनी म्हाका तसो साथ दिलो. त्यामुळे आनी म्हजे MDs सगळे MD तांणी साथ दिलो. त्यामुळे हे सगळें करूं शकलो. सर, एखादो प्रकल्प जेन्ना चालीक लायतात तुमी, जावं सादो किंवा भव्य, डिझायन स्तराचेर कशें काम जाता? जेन्ना आमी प्रकल्प घेता तो एक खंयच्याय एक क्लायंट डिपार्टमेंटा कडल्यान प्रकल्प येता. तो येना फुडें आमी आर्किटेक्टा खातीर कंपिटिशन दवरतात आनी तातूंत भितर कशें जाता, एक 2-3 समज आर्किटेक्टान आपले वेरियस प्रकल्प दाखयले जाल्यार आमकां ते 3 प्रकल्पांतल्यान आमचे तकलेंतल्यान जे आयडियाज आसात ह्यो सगळ्यो मेळून एक 4थो तरेचो प्रकल्प साकारपा खातीर आमी तयारी करतात आनी तातूंतलो एक आर्किटेक्ट सिलेक्ट करतात आनी ताका मागीर आमकां कसो जाय तें सांगता. हांगा कशें आसता की जो क्लायंट डिपार्टमेंट आसता ताका एक्झॅक्टली खबर नासता ताका कितें जाय तें. सो ताका कितें जाय, ताका एक्झॅक्टली कितें दिवपाचें हें आमी ठरयता आनी त्या प्रमाणे ताजे थोडे रिक्वायरमेंट आसता, पण ते रिक्वायरमेंट क्रूड फॉर्मान आयिल्ले आसता. कशे तरेन बसोवपाचें आनी कशे तरेन सगळी बिल्डींग उबी करपाची हाजो सगळो विचार आमी सुरवातीक करता. आनी जशी जशी बिल्डींग वयर सरता तशी अशी वेगळी आयडियासूय येता. तातूंत भितर सगळ्यांत वेगळ्यो वेगळ्यो प्रेरणाय येतात की कितें करपाच्यो. काही प्रेरणा तांचे कडल्यान येतात, पूण सगळ्यो तांचे कडल्यान आमी घेनात. आमच्यो प्रेरणा आनी आर्किटेक्टाच्यो विजन सगळे एककडे करून आनी वेगळे वेगळे मटेरियल वापरून ज्यामुळे टिकाऊ कशें आसतलें, मेंटेनन्स फ्री कशें आसतलें अश्यो गोश्टो एककडे करून प्लस तातूंत भितर वेगळी वेगळी चित्रां घालून त्या टापाचेर कशें प्रक्षेपण जातलें. कशें आसता की खंयची गोश्ट एका रुमान दवरली ताचें प्रक्षेपण मनशाचेर जाता. सपोज एक झाड आसा, त्या झाडाचें प्रक्षेपण आपल्याचेर कितें जाता, किंवा एक बुद्धाची मुर्ती आसा. तंत्र योगा प्रमाणे प्रत्येक गोश्टीचें प्रक्षेपण आपल्याचेर जायत आसता. तेन्ना अश्यो खंयच्यो गोश्टी दवरपाक जाय. जेन्ना आमी 800 शाळा करताले तेन्ना फुडली पिढी आमी तयार करता हाजो विचार करून आमी सगळ्यो शाळा गेल्यो, शाळा अपग्रेड केल्यो, 800 शाळा अपग्रेड केल्यो आमी. ते करता आसतना बाबा खंयचे फोटो आसपा जाय ज्या मुळे भुरग्याच्या मनाचेर कितें परिणाम जातलो आनी तो सकारात्मक उर्जा कशी मेळटली आनी ताचे संस्कार कशे जातले. एक पर्टिक्युलर समज जर स्वामी विवेकानंद पळयता जाल्यार स्वामी विवेकानंद चित्राचें आताचेर प्रक्षेपण जाता. त्याच प्रमाणे बाकीचीं खंयचीं चित्रां आसा तातूंत भितर आमी सरस्वतीची मुर्त्यो, चित्राचें प्रक्षेपण वेगळें, मुर्तीचें प्रक्षेपण वेगळें. सरस्वतीची मुर्त्यो, विवेकानंदाच्यो मुर्त्यो, हातूंत भितर कशें जाता की तो भुरगो ज्या शाळेंत 4थी पर्यंत जे भुरग्याच्या मनाचेर जे संस्कार जाता पळय ते आयुश्यभर उरतात. त्यामुळे टिचर ताचेर संस्कार करतात, पण वास्तू सुद्दां ताचेर संस्कार करता. प्रत्येक वास्तू ही संस्कार करत आसता.
सो अशा तरेन तुमचे डिझायन जाता. सर, आतांच तुमी सांगलें की कितलेशेच प्रोजेक्ट्स तुमी साकारले, 800 वयर शाळा बांदल्यो, त्योय बी तुमकां जाय तश्यो, म्हणजे भुरग्यांचेर संस्कार करपी. सर, ही प्रेरणा तुमकां कशी मेळटा? कशें आसा, म्हजेरय काही संस्कार जाल्ले आसात. म्हजे आवय बापायचे, म्हजे भोंवताली जी वसुंधरा आसा, ही भारत माता म्हणजे नवरत्न वसुंधरा, ताजी कडून प्रेरणा मेळटा. आनी ती सुंदर कशी, प्रत्येक मनशाचो जल्म ह्या पृथ्वीचेर जाल्लो आसा, हे वसुंधरेचेर जो जाल्लो आसा, ती पृथ्वीची वसुंधरा आसा पळय, ताजें ती उदात्तीकरण कशें करपाचें, हें नेचर तशेंच दवरून आपूण जे कितें ताजेर जे बिल्डिंग्यो बांदता, वी आर हार्मींग द नेचर. पण बांदता आसतना सुद्दां ते वसुंधरेक ताजें आनी ब्युटिफूल जावपाचें. हें कशें करपाचें म्हणल्यार, एक समज बायल मनीस, ती नॅचरली तर बायल मनीस आसा, पूण तिणें नथ घालतगर किंवा गळ्यान हार घालतगर तिचें सौंदर्य जशें वाडटा, तशीच जेन्ना बिल्डींग उबी करता तेन्ना ते जागेचें सौंदर्य कशें वाडटलें हाजो आमी विचार करता. त्यामुळे हो आमचो जो परमेश्वरान जे आमकां जो ध्येय दिल्लो आसा, तो तिची उत्क्रांती, सकृतीची उत्क्रांती करपाक, स्वताची उत्क्रांती करून घेवपच, पण ताजे बरोबर सुद्दां प्रकृतीची जे सौंदर्य आसा पळय, ते आपल्या कडेन जे मन बुद्धी चित्त कितें आसा पळय, तातूंतल्यान ते वापरून ताज्या प्रेरणांतल्यान जे कितें येता तातूंत हें सगळें निर्माण करप, असो एक प्रयत्न आसता. सर, तुमी वेवसायान इंजिनियर, हय. पूण तुमची भाशा इतली आध्यात्मीक म्हणूं येता की सर तुमी वसुंधरा हो शब्द वापरलो, संस्कृताय हो शब्द वापरलो, हें सगळें कशें कितें? तुमकां सांगलें न्ही, म्हजे गुरूचो सुद्दां संस्कार जाल्ले आसात. अच्छा. त्यामुळे गेली 30 वर्सां अध्यात्मान आसात. त्यामुळे ते अध्यात्मीक संस्कार आसा. प्लस परिकारा सारकेले मनीस, मनोहर परिकारा सारकेले मनशा बरोबर 18 वर्सां म्हाका काम करपाक मेळ्ळें, हेंय म्हजें एक भाग्य. ताजे कडल्यान एक वेगळे एडमिनिस्ट्रेटीव, तोय म्हजो एक प्रकारचो गुरूच आशिल्लो. ओके. ताजे कडल्यान वेगळे वेगळे एडमिनिस्ट्रेटीव विचार आनी कशे प्रोजेक्टा कडेन पळोवपाचे हे दृश्टिकोन हो ताणी दिलो. ताका लागून हे सगळे गोश्टीचो आनी म्हजेर पयलीं जाल्ले राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे संस्कार, ते संस्काराच्या बद्दल राष्ट्रा बद्दलची प्रेरणा, राष्ट्रीयत्वाची भावना, प्रेम, आणि त्यामुळे हांव जे कितें करता हे परमेश्वरा खातीर करता आनी म्हज्या राष्ट्रा खातीर करता, ह्या भावनेन जेन्ना केन्ना करता तेन्ना ह्यो सगळ्यो वेगळ्यो प्रेरणा येतात. सर, तुमच्या उतरांक हांव अशी जोड दिता की तुमी जे म्हळें की भारतीयत्व, सो सगळे जे आमचे भारतीय संस्कार आसात ते तुमच्या त्या प्रकल्पांतल्यान दिश्टी पडटा. सर, तुमी अध्यात्मा विशीं उलयले, एक उत्सुकताय ताज्या विशीं जाणून घेवपाची, तुमचे गुरू, आणि अध्यात्म म्हणजे एक्झॅक्टली तुमच्या उतरांनी? अध्यात्म म्हणजे स्वताचो शोध घेवप, हाका अध्यात्म म्हणटा. रामदास स्वामी सांगला की पहावे आपणासी आपण या नाम अध्यात्म अशें म्हणिल्लें आसा. आनी हो जो विचार आसा पळय तो अद्वैताचो विचार आसा. दोन तरेची अध्यात्म आसा. एक द्वैत, जे आमी गोंयांत द्वैताचे सगळे आसा, प्रत्येकाय जो कार्यक्रम जालो तातूंत द्वैताचो सगळो आविश्कार पळय. तशेंच एक अद्वैत हो विचार जो आसा तो भारतीय संस्कृतीन स्वरुपानंदा कडल्यान, ज्ञानेश्वरा कडल्यान किंवा गोरक्षनाथा कडल्यान जो जी परंपरा आयिल्ली, नाथ संप्रदायाची परंपरा आयिल्ली, त्या परंपरेंतले स्वामी स्वरुपानंदाचे शिश्य स्वामी विद्यानंद हाजे कडेन हांव 1996 सालान गेलो. आनी त्या वेळार ताजे कडल्यान जे शिकलो ताका लागून म्हजो जो पिंड तयार जालो, त्या पिंडांतल्यान, कारण जी शक्ती गुरू कडल्यान किंवा परमेश्वरा कडल्यान मेळ्ळ्या ती समाजा खातीर वापरपाची, ही वसुंधरा, नवरत्न वसुंधरा जी आसा ती कशी फुलोवप, हे आपल्या भितरले अध्यात्म आनी आत्मीक शक्तींतल्यान सगळें मॅनिफेस्टेशन किंवा आविश्कार करप हो जिवनांतलो उद्देश आसता. सो सर, तुमच्या शिक्षणाक तुमच्या संस्कारांची मेळिल्ली जोड आनी ताका लागून गोंयांत साकारिल्ले सुंदर अशे अनेक प्रकल्प, आमच्या स्टुडियोत आयज तुमी आयल्या, आनी ह्या कार्यक्रमांतलो म्हजो फुडलो प्रश्न. सर, गुरुत्वाकर्षण शक्त वा मॅग्नेटीक फिल्ड्स आनी स्थापत्यशास्त्र हाचो संबंद आसा वय? प्रत्येक ग्रहाचो गुरुत्वाकर्षण शक्ती तशी आमी आज खडे घालतात, किंवा सगळे ग्रहाचेर भविष्यशास्त्र जे आसा ते सगळे ग्रहाचेर. सो एक आशिल्लो गुरू मंगळ, हाचो जर आमचेर प्रभाव पडत आसता जाल्यार पृथ्वीची गुरुत्वाकर्षण शक्तीचो आमचेर प्रभाव पडटा. अनेक ग्रह हे गॅलेक्सी भितर अनेक ग्रह फिरत असतात. बरोबर. प्रत्येक ग्रहाची एक गुरुत्वाकर्षण, आणि ते प्रत्येक जण एका पर्टिक्युलर कक्षेन फिरत असता. आणि पण ती धरणारी शक्ती कोण? एक वेगळी शक्ती असता जी सगळ्या ग्रहांक धरून दवरता. तशी प्रत्येक ग्रहाची स्वताची शक्ती असता. आणि तुम्ही जर पळोवशात, आमचो नॉर्थ पोल आनी सावथ पोल आसा, तसो पळयत जाल्यार संपूर्ण पृथ्वी म्हणल्यार एक मॅग्नेट आसा. आनी ती मॅग्नेटीक वेव्स आसा पळय, ताजे सगळे प्रक्षेपण, ताजे परिणाम आमच्या जिवनाचेर जायत आसता. तशे भायल्या ग्रहाचे सुद्दां परिणाम आमच्या जिवाचेर जायत आसता. त्यामुळे वास्तुपुरुश जो आसा पळय, तो मॅग्नेटीक फिल्ड ती कॅप्चर करून मॅक्झिमम ताजो परिणाम
वास्तूचेर कसो जावचो हाका लागून वास्तुपुरुश म्हणून जर आसा पळय ती सगळे मॅग्नेटीक हाजेरूच कल्पना आसा. त्या प्रमाणे आमी वास्तूचो हे करतात. वास्तुपुरुशा प्रमाणे मॅक्झिमम जशें शक्य जाता तसो प्लॉट आसा जशी कित्याक आपल्या कडेन कितें आसा ताजोच maximum वापर करप वापर आसता. करून हे ताचो विचार करता. पण शक्ती जी आसता ती परिणाम करतात. सर, एखादो प्रोजेक्ट करतना तुमचे अनेक अनुभव आसतले, बरे वायट. सर, कामकाजात खंयच्या स्तराचेर अशें कॉम्प्रमायज बी जाता किंवा सर एखादी अडचण आयली जाल्यार तुमी कशें मात करतात? कशें आसता की सगळे कडेन वेगळे वेगळे प्रकाराचे लोक असतात. क्लायंट जो आसता पळय ताजेरूय अवलंबून आसता. जाका हांव बांदतलो ताजो मनाचो विचार म्हज्या विचारा कडेन वळना किंवा ताजो विचार कसो बदलपाचो कित्याक ताका दिसता की तो 4 जाणांक विचारता आनी सांगता आमकां आपल्याक अशें जाय. ताका एक्झॅक्टली कितें जाय तें खबर ना. पूण म्हाका खबर आसता की बाबा हो रिदमीक कशें समज एक सेंटेन्स करपा जाय ताका ग्रामर आसता. बेटे शब्द घालून तुका बरें सेंटेन्स जायना किंवा पॅरेग्राफ जायना. तशेंच बिल्डिंगेन सुद्दां वेगळे वेगळे समज जर भायले कितें पळोवन हांगा घाल आनी तें थंय घाल म्हणलें म्हणून बिल्डींग जायना. ताका एक ग्रामर आसता, ताका एक रिदम आसता, ताका एक कॉन्सेप्ट आसता. त्या प्रमाणे सगळी बिल्डींग तयार जावची जाल्यार ती होमोजिनियस ब्लेंडिंग जाता सगळ्याचें आनी द बिल्डींग बिकम्स ब्युटिफूल एस्थेटिकली आनी बाकीचे फंक्शनली ऑल्सो. सो एखादी अडचण आयलीच जाल्यार मागीर तुमी कितें करतात? अडचण हातून भितर कसो आसता 2 पार्ट आसा. एक म्हणल्यार की टॅक्निकल, दुसरो एस्थेटिक्स आनी तिसरो आसा तो मॅनेजमेंट पार्ट आसा. सकयल्या स्टाफाक, वयल्या स्टाफाक, पॉलिटिशियन्स आनी क्लायंट डिपार्टमेंट हांकां सगळ्यांक मॅनेज करप आनी तातूंत भितर हे सगळें करता आसतना पयशाचोय विचार आसता. पयशाचे एक कन्स्ट्रेंट आसता एक वेळार. एका कमी पयशा ते कमी पयशान बेस्ट कशें करप होय एक कन्स्ट्रेंट आसता. ते सगळ्यांचे विवेक बुद्दीन सगळ्यांक कशें मॅनेज करप आनी ते मॅनेज करून तो प्रोजेक्ट आतां इतले बेगीन उबारून तो लोकांक दिवप. जेन्ना पळय अटल सेतू जेन्ना आमी घेतलो त्या वेळाचेर विचार असो आशिल्लो की अरे लोकांक इतले त्रास जाता, इतले पेट्रोल वाया वता. मनोहर पर्रीकाराचो विचार असोच आशिल्लो की लोकां खातीर आमी कितें करपा बेगितल्या बेगीन करून तांकां कसो दिवं शकता की तांचे लायफ सुसह्य कशें जातलें किंवा देशाचे वेल्थ जे वेस्ट वता, पेट्रोल वेस्ट वता इतले लायनीन रावन तांचो टायम वेस्ट जाता. हो विचार आसता. असो जेन्ना विचार आसता तेन्ना ऑटोमॅटिकली प्रोजेक्ट आमी ओन करून तो फास्ट कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करता. सर, तुमी अनेक प्रकल्प साकारले. तुमची कुरू उरतली असो खंयचोय सिग्नेचर प्रकल्प? सिग्नेचर प्रकल्प म्हळ्यार लेटेस्ट आतां जो केल्लो आसा कौटिल्य भवन. इट इज अ अकाउंट बिल्डींग, ती लेखा भवन म्हणून आसा हय, परवरी. हो म्हजो सिग्नेचर प्रोजेक्ट. कित्याक प्रत्येक प्रोजेक्टान कितें आमी नवीन शिकता, नवीन कितें तरी करपा खातीर प्रयत्न करता. तेच गोश्टी परत करप हो म्हजो पिंड न्ही. प्रत्येक गोश्टीन भितर प्रत्येक जर शाळा सुद्दां करता तेन्ना प्रत्येक शाळेन नवें कितें तरी. कित्याक जेन्ना हांवें प्रोजेक्ट करप हो म्हजो सक्सेस न्ही. हांवें जे प्रोजेक्ट केला ताजे खातीर म्हजे सकयल्ले जो स्टाफ आसा तो हांव नासतना सुद्दां ते प्रोजेक्ट कशें कंप्लीट करतलो आनी त्याच स्तराचेर कसो करतलो हो म्हजो सक्सेस. त्या खातीर हांव म्हजो सगळो प्रयत्न आसतालो. त्यामुळे प्रत्येक गोश्टीन तांकां इनवॉल्व करून तांचे कडल्यान प्रेरणा काडून घेवप आनी त्या प्रमाणे प्रोजेक्ट घालप आनी तांकां ओनरशीप, प्रोजेक्टाची ओनरशीप आनी प्रोजेक्टा कडेन आशिल्लो एटिट्यूड हो भुरग्यांचो कितें कडेन म्हजे कडेन आयिल्लीं भुरगीं ही सामकी नवीन भुरगीं आशिल्लीं. सो तांचेर संस्कार करप सोंपें. तांकां पूर्व संस्कार तांचे कडेन नाशिल्ले. त्यामुळे आज म्हाका अभिमान दिसता जे म्हज्या अंडर काम केल्या ते सगळे दे आर कॅपेबल टू डू दीस टायप ऑफ प्रोजेक्ट. तातूंत भितर हो जो प्रोजेक्ट आसा तो विशेष कौटिल्य भवन. कारण गोंयचेर पोर्तुगीजांनी 450 वर्सां राज्य केलें. 450 वर्साचें राज्य जेन्ना केलें ताजे सगळे संस्कार जवळ जवळ 80 ते 100 पिढीचेर जाले. म्हणटकर आमचे जे ताजे पयलींची जी हिंदू राज्यसत्ता आशिल्ल्यो ताजे संस्कार ताजे कांयच आमचे कडेन ना. खंयच्यो राज्यसंस्था आशिल्ल्यो हाजी सुद्दां कितलेशेच पिढीक खबर सुद्दां ना आमचेर खंयची हिंदू राज्यसत्ता आशिल्ली ती. तातूंत भितर जी मेन राज्यसत्ता आशिल्ल्यो तांची आदी पयलीं प्रत्येक फ्लोराक नांवां दिलीं. पयलीं आशिल्ली सातवाहन, मागीर चालुक्य, ताजे नंतर कदंब, मागीर मराठा अशे 4 फ्लोराक 4 नांवां दिलीं. तांचे सगळ्यो मुद्रा, तांचे सगळ्यो कॉयन्स सोदून काडल्यो आनी तांची सत्ता खंय म्हणल्यार गोंया पुरतीच नाशिल्ली, कर्नाटकाचो, महाराष्ट्र त्या सत्तेचो सगळो मॅप दाखयलो. म्हणल्यार कारण अकाउंट सेक्शनान सगळे लोक येता तांकां ह्यो सत्ता आमचेर आशिल्ल्यो म्हणून एक अभिमान आसपाक जाय. प्लस हांवें 450 वर्सी गोंयच्या गांवांतलीं नांवां खंयची आशिल्लीं ती सोदून काडली. मडगांवाक मठग्राम म्हणटाले, बिचोलेक भटग्राम म्हणटाले, अशे कुमारजुव्याक कुमारजुवीक म्हणटाले. ही सगळीं नांवां आसा ती प्रत्येक सेक्शनाक तिका नांवां दिलीं. आनी तातूंत भितर मागीर शेवटी कितें आसा हांव प्रत्येक प्रोजेक्टाक एक ब्रँडींग करतालो. तुमी जर पळोवशात योग सेतू, ज्ञान सेतू हे ब्रँडींग
ही प्रेरणा म्हाका मोदीन जेन्ना पळय राजपथाचो कर्तव्यपथ केलो तेन्ना हांवें विचार केलो, कित्याक जेन्ना आमचेर सगळे आक्रांत आयले तेन्ना ताणें कितें केलें, ताणें आमची नांवां बदलली, गांवांची नांवां बदलली. आज महाराष्ट्रांत सुद्दां सगळीं नांवां पळयात तुमी, तशीच गोंयांतली सगळीं नांवां पोर्चुगीजांनी बदलली आनी त्यामुळे कितें आमी तीच कंटिन्यू केली. समज जर ज्ञान सेतू आशिल्लो, ज्ञान सेतूचो ताचें नांव आशिल्लें थर्ड पेडेस्टल ब्रिज ऑन उरुवा दे ओरेम क्रीक. ओके. उरुवा दे ओरेम कितें हें कोणाक खबर ना, तो केन्ना चालूच आसा. हय. तशें हाका प्रत्येक गोश्टीक एक ब्रँडींग करप, म्हणल्यार आतां हाका खंय कितें ब्रँडींग, कितें नांव दिवप, कित्याक लोकांचे तकलेन उरता कितें ब्रँड दिल्लें, नांव दिल्लें, योग सेतू, ज्ञान सेतू, दीस आर द ब्रँडींग. सादो ब्रिज बांदलो, ब्रिज सगळेच बांदतात, पण ताका एक ब्रँडींग करप हो म्हजो प्रत्येक प्रोजेक्टान एक हें आशिल्लो. त्यामुळे कौटिल्य भवन हें ताचें नांव दिलें. कित्याक कौटिल्यान अर्थशास्त्र बरयलें. कौटिल्य म्हणजे चाणक्य, चाणक्य म्हणजे विष्णुगुप्त, तांणी अर्थशास्त्र बरयल्लें. सो ताजो आमी विसर कसो करूं शकता, कारण ताजो योगदान भारताचे संघटन अखंड भारत करपा खातीर जे चाणक्याचें योगदान आशिल्लें तें विसरपाक शकना. त्यामुळे ताजी जवळ जवळ 2-3 मजली आकृती, ताजे वयर अखंड भारत खंयचो, आतांचो न्ही, महाभारत कालीन अखंड भारत कसो आशिल्लो. आनी त्या वेळार तांची नांवां कितें आशिल्लीं, पाटलीपुत्र, सगळीं वंगदेश, कुंतीनगर, ही सगळीं नांवां तुमकां थंय पळोवपाक मेळटा. म्हणल्यार महाभारत काला पासून आतां पर्यंत एक आविश्कार फुडच्या पिढी खातीर जावचो हो एक ताचे फाटल्यान विचार आशिल्लो. प्लस ताजे भायर स्कल्पचर करून तिनी सगळे संस्कृतीचे एक भायर स्कल्पचर केल्ले आसा. हे सगळे गोश्टी करून म्हाका तातूंत चड समाधान मेळ्ळें. ताजे पेक्षा चड समाधान म्हाका सगळ्या गांवांनी वचून 800 जेन्ना शाळा करता तेन्ना म्हाका चड समाधान. जरी हो प्रोजेक्ट म्हजो बेस्ट आसलो तरी शाळा कंप्लीट जातकर भुरग्याच्या तोंडाचेर जे समाधान आशिल्लें, आनी आमी आतां पर्यंत जे शाळा म्हणटा ते सिमेंट सकयल काडप आनी वयर नळे हो जो कॉन्सेप्ट आशिल्लो तेन्ना आमी पयलेदा 2004 पासून मनोहर पर्रीकारान त्या वेळार सुरू केलें आनी मागीर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान ते कंटिन्यू केलें. तेन्ना पयले विट्रिफाय जेन्ना आमी काणकोण सारक्या गांवांनी किंवा पेडणे सारक्या सामके रिमोट विलेजीन वचून घाले तेन्ना एक पेरंट म्हजे कडेन सांगपाक लागलो की हे गांवांत असले टायल कोणा कडेच ना म्हणून, आनी भुरगीं घरा येवपाक सोदना म्हणून, आनी तांकां वेवस्थीत टॉयलेट्स म्हणजे इतले निवळ, मागीर तांणी ते भुरग्यांनी सुद्दां निवळ दवरले. हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा पळय, तेन्ना तांच्या भुरग्याच्या तोंडाचेर जे समाधान आशिल्लें तातूंत म्हाका जो आनंद मेळ्ळो ते व्हडले प्रोजेक्ट करतना मेळ्ळोच, पण तो चड आशिल्लो. सो सर, कौटिल्य भवन हो तुमचो सिग्नेचर प्रकल्प, आणि तरी सुद्दां जेन्ना गांवगिऱ्या वाठारांनी तुमी शाळा बांदतात आनी जी तुमकां पालक आनी भुरग्यां कडल्यान पोच मेळटा ताज्या बद्दल तुमी खूब समाधानी आसात. सर, तुमच्या कार्याक शुभेच्छा दीत आमी फुडें वचुया. सर, एक्सेसिबिलिटी, फिजिबिलिटी आनी एस्थेटीक असो तुमचो खंयचो प्रकल्प? आतां पणजेचो मांडवी तीर आसा, पणजे मिरामार आसा, पणजे सिटी आसा, इज अ ब्युटिफूल सिटी. आनी ती जेन्ना सिटी आसा पळय ती आनी कशी ब्युटिफूल करप. जेन्ना आमी पळयलें की मांडवीचो तीर सगळो खचत चल्ला आनी सगळे एट्रिशन आनी एक्रिशन म्हणून 2 प्रकार जाता. एका कडेन माती व्हरता, दुसरे कडेन डेपोजीट करता, एक वेळार थंयच्यान माती काडटा, अशें करत कितें इट इज द माउथ ऑफ द रिवर. त्या वेळार वेगळे वेगळे टायडल इफेक्ट्स आसतात. तातूंत भितर सगळीं पणजे अर्दी थंय कांपलार सगळीं पणजे वचपा लागल्या. जवळ जवळ 20-30-40 मिटर भितरले सगळे वचून झाडां बिडां पडपा लागलीं. सो प्रोटेक्शन करपा खातीर हो प्रोजेक्ट घेतलो, ते सगळे प्रोटेक्शन करपा खातीर. आनी ते प्रोटेक्शन करता आसतना ताजे बरोबर वॉकिंग ट्रॅक आनी ताजे बरोबर सायकल ट्रॅक, म्हणजे एका वटान प्रोटेक्शन, उद्देश प्रोटेक्शन, पण ताजो फायदो पणजेकारांक आनी बाकीच्या टुरिस्टाक कसो जातलो हो ताचे फाटल्यान विचार आशिल्लो. म्हणजे आज जर तुमी पळोवशात सकाळी सांजचे हजारांनी लोक जाणटेल्या पासून ल्हान भुरग्यां पासून स्केटिंग करून तेन्ना चड समाधान मेळटा. आनी तातूंत भितर जो थंय एक प्रकल्प केलो, परशुराम थंय उबो केलो आनी थंय ताका योग क्षेत्र म्हणून ताका नांव दिलें, तपोलोक योग क्षेत्र म्हणून नांव दिलें. तातूंत तुमी पळोवशात योग दालन आसा, योग संबंद योग क्षेत्र म्हणून निर्माण केलें. थंय अष्टांग योग, मागीर प्राणायाम क्षेत्र, अशी वेगळी वेगळी क्षेत्रां निर्माण केली. आणि प्रत्येक थंयसर आमकां स्कल्पचर्स पळोवपाक मेळटात, पुतळे पळोवपाक मेळटात आनी तांकां नांवां आसा. ताजेर तो ब्रीज केलो ताका योग सेतू नांव दिलें आनी ताजे 2 योगी बसयले. एका योगाक पूर्ण पुरुश आनी एका योगाक योग पुरुश, अशे 2 योग पुरुश बसयले. म्हणटकर हाजो मागीर असो विचार जालो की कितें तरी एक व्हडलें हें आसपा जाय. जेन्ना आमी 2013 सिंगापूर गेल्ले, पर्रीकार आमकां सिंगापूर MBA करपाक धाडिल्ले, तेन्ना सिंगापूर वतना असोच एक स्टील ब्रीज आसा आनी थंय फुडें वतकर सिंगापूर लायन म्हणून आसा. तेन्ना म्हज्या मन त्या 2013 विचार आयिल्लो की गोंयान अशें कितें जावं शकता काय कितें.
जेन्ना हो प्रोजेक्ट म्हजे कडेन आयलो तेन्ना हांवें असोच एक ब्रीज आनी इन्स्टेड ऑफ सिंगापूर लायन हांवें परशुराम थंय उबो केलो. आनी आज सगळे जाण मनशाची वृत्ती कशी आसा की आपल्या पेक्षा मोठें कितें आसा ताजे भुरगीं सेल्फी घेता. कित्याक एवरीबडी वॉन्ट टू एसोसिएट विथ द हायर कितें तरी आपल्या पेक्षा व्हडलें भव्य, कितें दिव्य भव्य आनी दिव्य आसा उंचाय. पळय हाजे कडेन एसोसिएट करपाचो मनशाची सादारण भुरग्या पासून व्हडल्या पर्यंत ही सादारण वृत्ती आसता. त्या वृत्ती खातीर ही 30 फुटाचो परशुराम उबो केला. तेन्ना म्हाका लोकांनी विचारलो बाबा परशुराम कित्याक. आनी थंय हांवें मेटाफिजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ योगा, न्युरोफिजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ योगा हे योग दालनान सगळें बरयल्लें आसा. ते लोकांनी वाचचें अशें आनी लोकांचे संस्कार जावचे योगा बद्दलचे. किंवां योग म्हणजे फक्त आसनां न्ही, ताजे पलीकडे वचून मन आनी बुद्धीच्या पलीकडे वचून स्वताचें अमरत्व प्राप्त करून घेवप ही योगाची हो अध्यात्माचो उद्देश. द लायफ हॅज टू बी इमॉर्टल, ट्रान्सपरंट एंड प्लास्टीक ही श्री अरविंदाची हे घोशवाक्य. ताका लागून हांव जेन्ना पळय वसुंधरा म्हणटा तेन्ना म्हाका अरविंदाचें एक वाक्य आठवता. श्री अरविंद म्हणटा दीस इज अ एन्शंट लँड, एन्शंट पीपल, एन्शंट फिलॉसॉफी. द स्ट्रेंथ अँड डिविनिटी मे बी ओवरक्लाउडेड बट नेवर अटरली सीज. ऋषीज अँड हिरोज आर द नॅचरल प्रॉडक्ट ऑफ दी सॉयल आनी दॅर इज नो टायम दे आर नॉट बॉर्न. असो जो सप्त चिरंजीवा पैकी एक आशिल्लो तो परशुराम. तुम्ही जर गुगलाचेर म्हणून पळयशात अजून परशुराम जम्मू काश्मीरान आसा. हे सप्त चिरंजीव सगळे आसात. सो ताजे आनी गोमंत भुमीचो जनक, गोमंत भूमी कोणें निर्माण केली ताका तपश्चरी ही योग भूमी, हे भोग भूमी न्ही हे दाखोवन दिवपाचे एक विचार आशिल्लो. फुडें जरी कसिनो असले जाल्यार थंय ते भोगाचे हे असले तरी सुद्दां एक योग भूमी म्हणून गोवा हो ट्युरिस्ट जे येता पळय तांचेर एक वेगळो हे जावचो की गोंया बद्दलची प्रतिमा कशी आसची. 2.5 किलोमिटरचो स्ट्रेच सगळो ग्रेनायटान तुम्ही पळयलो आसतलो. आनी तातूंत भितर कितें तरी ताजी अधिश्ठान दवरचें म्हणून ते परशुरामाचें अधिश्ठान दवरलें. आनी जेन्ना म्हाका पत्रकारान प्रश्न विचारलो की तूं हो देवाचें कशें दवरलें तेन्ना ताका सांगलें की हो तपोलोक योग क्षेत्र आनी योगाचें अल्टिमेट इज टू बिकम इमॉर्टल. आनी इमॉर्टल जे प्रतीक म्हणजे हे सप्त चिरंजीव तातूंतलो एक परशुराम. सो म्हाका दिसता की प्रत्येक गोंयकार तुमच्या ह्या प्रकल्पा खातीर तुमचो ऋणी आसतलो. सर, कितलेशेच प्रकल्प तुमी साकारले आनीकूय कितें खास करपाची तुमची इच्छा आसा जावं तुमच्या व्यक्तिगत हाजेर किंवा लोकां खातीर? हांवें म्हजी इच्छा म्हणून ही करूना. ही इच्छा हांव विचार करता आसतना म्हजे कडेन जी ऑपॉर्च्युनिटी आयली ही परमेश्वराची इच्छा. आनी जी ऑपॉर्च्युनिटी किंवा प्रोजेक्ट आयलो तो उदात्ती करून सगळ्याक बऱ्यांत बरो कसो करपाचो. आनी तातूंत जे इन्फ्रास्ट्रक्चर करता तातूंत भितर अध्यात्म किंवा कल्चर किंवा राष्ट्र हाजो विचार करून, राष्ट्रपुरुशांचो विचार करून जेन्ना सावरकराचो पुतळो सुद्दां आमी कुजिरा जेन्ना उबो केलो त्या वेळार सुद्दां राष्ट्राचोच विचार आशिल्लो की जेन्ना तुमी सावरकराचें चरित्र वाचता तेन्ना ताजे बद्दलचे जे विचार जेन्ना प्रेरीत जाता. इतले क्रांतिकारकाचो मदर ऑफ ऑल रेव्होल्युशनरीज असो श्री सावरकर, त्यो ताजे कडल्यान हांवें प्रेरणा घेतली. आमचो पिंड ताजे कडल्यान निर्माण जालो. तेन्ना थंय जेन्ना पळय सावरकर उबो करता तेन्ना ती प्रेरणा, त्यो इच्छा आसा त्यो सगळ्यो इच्छा खूब पयलीं पासून आशिल्ल्यो, सुप्त इच्छा आशिल्ल्यो, त्यो परमेश्वरान पूर्ण केल्यो. तातूंत म्हजें योगदान कांय ना, हांव फक्त निमित्त मात्र. सर, हांव परतून एकदां तुमकां विचारता की आनीक एक अशें कितें प्रोजेक्ट आसा तुमच्या मनान आनीकूय बी बरो एक मनान सुप्त इच्छा? हांव JSRTCन भायर सरचे पयलीं हुतात्मा स्मारक हाजें हांवें कॉन्सेप्च्युअलायझेशन केल्लें आसा. तो पूर्ण जावचो अशें म्हाका दिसतालें. कित्याक JSRTC सोडचे पयलीं कित्याक काही 2 आशिल्ल्यो. एक म्हणल्यार मनोहर पर्रीकाराची हांवें समाधी केली, बांदोडकराची समाधी म्हजी करपाची इच्छा आनी सुरवात केल्या हांवें. ती सगळें कॉन्सेप्च्युअलायझेशन केलां. तो सुद्दां जेन्ना पर्रीकाराची समाधी करता तेन्ना तुमी जर पळोवशात सकयल ध्यान मंदीर आसा आनी वयर एक पिरामीड आसा. तो पिरामीड आसा पळय ताकाय एक पर्टिक्युलर एंगल 51.5 डिग्रीस एंगल आसा. तातूंत सगळी उर्जा भितर येता आनी सकयल एक क्रिस्टल आसा, बॉल आसा, तातूंतल्यान ती सगळी उर्जा भितर निर्माण जाता. आनी ताजे खातीर हैदराबादच्यान सवन भारतांतले लोक येवन थंय मेडिटेशन करपाक लागल्यात पौर्णिमेक आनी वेगळे वेगळे टायमा खातीर. तर तांचे खातीर व्हडलो पिरामीड करचो आनी तो बांदोडकर समाधीचेर करचो असो म्हजो विचार. आनी त्या प्रमाणे हांवें तो प्रोजेक्ट हे केला. जवळ जवळ 10 कोटीचो प्रोजेक्ट. तातूंत 15 मिटर हायटीचो पिरामीड येतलो आनी ताजे पोंदा बांदोडकर समाधी आसतली. आनी त्यामुळे इतल्या लोकांक जांकां पिरामीड मेडिटेशन, पिरामीड 51.5 डिग्रीज जेन्ना आसता तेन्ना ती कॉस्मीक एनर्जी बरी येता आनी एकाग्रता बरीच आसता. पीपल कॅन मेडिटेट बेटर.
ताजे फाटल्यान एक सायन्स आसा. ते लोक येवन थंय हांगा भारतांतले लोक येवन हांगा मेडिटेशन करपाक लागले. ना जाल्यार कशें जाता वर्सांतल्यान 2दाच लोक येता त्याच दिसाक त्या तांची दिसाक येता. जयंती पुण्यतिथी. जयंती आनी पुण्य अशें जावचें न्ही. समाधीचेर सुद्दां वर्सभर ट्युरिस्टांनी गोंयच्या लोकांनी येवचें. त्या बद्दल तर तुमी जर पर्रीकराचे पळयात सगळे आमी चित्रां दवरिल्लीं आसात. तशीच बांदोडकराची आसची. कारण बांदोडकर हेय सुद्दां स्वरुपानंदाचे शिश्य आशिल्ले. त्यामुळे म्हज्या परात्पर गुरूच्या शिश्याची गुरुबंधूची ती समाधी ह्या दृश्टीन ताजे कडेन पडले. प्लस पयलो मुख्यमंत्री. सर आनी आतां तुमी हुतात्मा स्मारक सांगताले ताच्या विशीं. हुतात्मा स्मारक तातूंत भितर 2 कॉन्सेप्ट आशिल्ले. एक म्हणल्यार तांचो स्मारक करता आसतना जवळ जवळ 20 मिटराच्या पयलीं मेन स्मारक जातलें. ताजे नंतर भारत माता मंदीर थंय आसा. खंय सर हे पत्रादेवी जे कडेन एक्झिस्टींग आसा ताजे आनी भारत माता मंदीर प्लस वेगळे वेगळे स्कल्पचर कार्विंग स्कल्पचर हे सगळे टेंडरिंग सगळो प्रोसेस चाललो आसा. केन्ना आतां ते फुडें ते केन्ना तरी साकार जातले. पूण तो पूर्ण जावचो म्हज्या हातूनच पूर्ण जावचो अशी म्हजी एक इच्छा आशिल्ली. आनी बांदोडकराची समाधी ह्यो 2 इच्छा म्हणजे तोय एक वेगळो प्रकल्प जे ताजो ते पळयता आसतना फ्रांसाक जसो म्युजियम आसा पळय तो असो पिरामीड म्युजियम आसा तसोच तो दिसतलो आनी ताका पळोवनूच लोक ताजे दर्शनाक येतले. सर ह्या तुमच्या 2 प्रोजेक्ट्स तुमचे आसा. आमी आकाशवाणी परिवार तुमकां शुभेच्छा दिता. सर तुमी तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान आमकां वेळ दिलो. आमकां ही अत्यंत तुमी साकारिल्ल्या प्रकल्पांची म्हायती दिली. सर एखाद्रो वता वता आमच्या आयकुप्यांक संदेश. ज्ञानेश्वर महाराजान म्हणलां अगा जया जे विहित ते ईश्वराचे मनोगत. जे परमेश्वरान तुका जे काम दिल्लें आसा ते बरे तरेन आपले शक्य ते आपली अल्पबुद्धी जी कशी बुद्धी दिल्या जी कितें आपल्याक ज्ञान दिलां ताजो सगळो समाजा खातीर वापर करचो. तातूंतच कर्मयोग साध्य जाता. असो करपाचो सगळ्यांनी प्रयत्न करचो. आनी जेन्ना पळय मनीस स्वता विसरून एक मनीस व्यापक जाता. विवेकानंदान म्हणलां कॉन्ट्रॅक्शन इज डेथ, एक्सपान्शन इज लायफ. मनीस एक्सपांड जायत वचचो. जेन्ना तुमी विचार राष्ट्राचो करता तेन्ना तुमचो मनाचो विचार वाडटा. आपुणूच वाडटा. कारण आमची संस्कृती आसा पळय ही इतली सुंदर आसा. सकाळी उठना फुडें कराग्रे वसती लक्ष्मी करमध्ये सरस्वती जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना आमी विचार सामको हिमालया पासून सबंद भारत मातेक विचार करता. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें हे सगळो विचार करता आसतना फुडें ब्रह्मार मुरारी त्रिपुरांतकारी भानू शशी भैमू सुदे म्हणजे सगळे ग्रहांचो सुद्दां आमी विचार करता. म्हणजे सकाळी उठना फुडें आमी इतले व्यापक जावपाची आमची संस्कृती अशें आमचे ऋषी मुनींनी घालून दिल्लें आसा. सो तशेंच आमी वागप आनी मागीर आपसुकूच सगळें घडटा. त्या प्रमाणे जर व्यापक विचार जर केलो जाल्यार मागीर तुजे प्रेरणा सुद्दां संकुचीत उरना. त्यो सुद्दां व्यापक जाता आनी मागीर त्या प्रमाणे प्रोजेक्ट ऑटोमॅटीक जाता. ती मागीर परमेश्वर ती इच्छेक जबाबदारी परमेश्वराचेर येता. सो सर तुमी तुमचो वेळ दिवन आमच्या आयकुप्या खातीर ही सुंदर अशी म्हायती दिली. आकाशवाणी परिवार तुमचे उपकार आठयता. धन्यवाद.